गोठो म्हणल्यार आतां गोरू राखपाच्या गोठ्यान सारक्या परिस्थितीन आसा. एक सायडीच्यान लाकडां घाल्ले आसात, एक वाटेच्यान बारीक अशी खोप आनी त्या खोपीच्या सायडीच्यान बारीक चिरे लावन दिवार अशी काडिल्ली आसा आनी ती दिवार केन्ना पडत ही बी सुद्दां खबर ना. आनी तातूंत आमची भुरग्यां Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. काणकोणाक IIT हाजे सारके व्हडले व्हडले शिक्षण संस्था हाडपाक सोदताले आनी तेन्ना काणकोणाक ओपोज जावपाक लागलो. तेन्ना खूब लोकांनी म्हणलें की काणकोणकार शिक्षण शिकपा खातीर जे आसात ताचे खातीर कोत्र म्हण खंयच्योच बऱ्यो बऱ्यो शिक्षण संस्था ज्यो आसात त्यो हाडपाक दिनात आनी काणकोणचे काही लोक अनाडी म्हणून तेन्ना बोवाळ जालो. एक वेळार खरी सुद्दां उरत एखाद्या खोटी उरत. पूण जेन्ना काणकोणकार ओपोज करताले तेन्ना शिक्षणा बद्दल व्हडली व्हडली म्हायती दिली. काही लोकांनी व्हडले व्हडले उलयलें. पूण आयज जी मूलभूत सुविधा आसा शिक्षणाची ती म्हणटा ती बालवाडी आनी खुबश्यो काणकोणाक ज्यो बालवाडी आसात त्या बालवाडीची परिस्थिती सामकी वायट आसा. आज आमी आयिल्ले वैजावाडा अंगणवाडी AW नंबर 11 हांगा आज आमी भेट दिली जाल्यार ही एक कोणाल्या तरी सादारण गोठो म्हणल्यार आतां गोरू राखपाच्या गोठ्यान सारक्या परिस्थितीन आसा. एक सायडीच्यान लाकडां घाल्ले आसात, एक वाटेच्यान बारीक अशी खोप आनी त्या खोपीच्या सायडीच्यान बारीक चिरे लावन दिवार अशी काडिल्ली आसा आनी ती दिवार केन्ना पडत ही बी सुद्दां खबर ना. आनी तातूंत आमची भुरग्यां शिकतात. बालवाडी म्हणटा ती मेन. बालवाडीन जर बरें शिकप जालें जाल्यार मुखार मनीस बरें बरें शिकपाक शकता. जशी बुन्याद जी घराची मारतात ती जर घट उरत जाल्यार कितली वयर बिल्डींग काडपाक जाता. पूण आयज आमच्या काणकोणाक शिक्षण खातें जावं बाकीचे पॉलिटिशन जावं हांचें हांगा लक्ष ना. फक्त टीव्हीचेर आनी न्यूजाचेर सांगतात की आमी जाता तितलो व्हडलो व्हडलो प्रोग्रेस केला, काणकोण म्हणटा तें भरपूर सुदारलां. पूण अक्षरशा जर काणकोणाच्या बालवाडीक भेट दीत जाल्यार कांय बालवाडीक रूम सारके नात, खंय टॉयलेटी नात, भुरग्यांक खेळपाक मैदान ना. आनी इतल्या वायट परिस्थितीन आयज आमगेली भुरग्यां बालवाडीन येतात. आयज गोंयांत डबल इंजीन सरकार चलता. स्कुलांचे बालवाडीचे व्हडले व्हडले एड येतात. जेन्ना खंयच्याय कंपनीची एड येता किंवा खंयच्याय स्कुलाची एड येता तेन्ना समजुपाचें की ताजी परिस्थिती बरी ना म्हूण. तीच परिस्थिती आयज वैजावाड्यार जाल्ली आसा. ताका लागून लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जाता तितली बेगीन ही बी बालवाडी आसा ती सरकारान खंय तरी दुसरे कडेन व्हरची, एक बरी जागा घेवन बरें बालवाडी तयार करची आनी भुरग्यांक शिकपा खातीर दवरचें. कारण आयचे आमचे भुरगे जे आसात ते फाल्यांचें भविश्य आसा. हें लक्षांत दवरून सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशें गांवच्या लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर ईशान प्रभू गांवकार, काणकोण. बाई दिली कमलाकर मातशा बायलाची ती बाई मागीर ती दवरल्या तेन्ना थंय आहा त्यात हितून रुमां आसा. आज बसून कोण चवकशी करना. आनी म्हाजेर मागीर कितें जालें ह्या लोक हांव तिकडेन वचून पडलो खंय कामार आनी हांगा पावलो ना. कोणूय गांवां एकट्यान सुद्दां तेजें हें केलें ना, चवकशी केली ना. बाबा बालवाडी आमकां जाय, आमी कितें करया, ट्राय करया, हें करया. थोड्यान म्हणलें आमी खूब हिंगा खंयचे कडेन मावली म्हणून करया बालवाडी अशें म्हणलें. मागीर मावली जाल्यार मावली करपा जाल्यार खंय जाल्यार करा. तो रूम दवरलो आज बसून खोटान बसून तो रूम आसा आनी ती बालवाडी आसा. अच्छा आमकां ही जागा तो कमी पडटा. म्हाका दिसता ही जी वाट जी आसा बालवाडी वचपाची ती कशी आसा ती पळोवपाक शकता पळय. हांगा जेन्ना भुरगीं अशीं वयर चडटलीं तेन्ना त्या भुरग्यांक कितलें डेंजर आसा. एखादे भुरगीं 2 जाण वता आसतना एकले भुरग्यान जर दुसऱ्या भुरग्याक मातसो जर धुकल्लो तसो जाल्यार ते भुरगीं हांगा सकयल पडपाक शकता. आनी हांगा पळया तुमी लाकडां आसा आनी फातर आसा ते त्या भुरग्यांक लागून ती भुरगीं जखमी जावपाक शकता. अशें हेजे फाटी घटना बी घडल्या केन्ना? हालींच एक 5-6 म्हयन्या फाटीं एक भुरगो पडिल्लो आनी ताका तकलेक मार लागिल्लो आनी ताका 2-3 स्टिचीस पडिल्ले. सो अश्यो घटना हांगा घडिल्ली आसा. मागीर हे तुमी ऑफिसाक बीन इन्फॉर्म केल्ले का अशें सिच्युएशन आसा म्हणून बीन? ना, अशी ऑफिशियली कोणी इन्फॉर्म करूं ना. कित्याक सगळे मागीर कितें म्हणटा चल बरेपणान गांवचे लोक न्ही आमी, आमचे लोक ते बरेपण म्हणटा ते आमचे कडेन अजून पर्यंत आसा. म्हटल्यार कितें आसो आयज जातलें फाल्यां जातलें अशेचेर लोक आसा. ह्या कंप्लेन बी अशी करपाक कोण मुखार सरना. हो विशय पंच मेंबर किंवा ग्रामसभेक बी केन्ना तुमी हायलायट केल्लो? ग्रामसभेक हांवें स्वताक 4-5 फावट तरी मांडलो हो प्रश्न. प्रत्येक फावटी तांची एकूच हें आसता तुमी जागो दियात. पण हांवें तांकां सुचोवणी केल्या पळय जागो दियात हो हें सोल्युशन न्ही. कित्याक कोणीन तरी लोकप्रतिनिधी आनीक ऑफिशियल आनी गांवच्या लोकांनी बसून हेजो खंय तरी ह्या जाग्याचो तोडगो काडपाक जाय. जणू काय
ह्या गांवच्या भुरग्यांक जी बरी एक सुवेवस्थीत अशी म्हणटा ती बालवाडी मेळपाक जाय. एक सायडीन गव्हर्मेंट IIT NIT व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करपा खातीर लाखांनी जागो हायर करता, लोकांक नाका जाल्यार सुद्दां फोर्स मारता, पूण हांगासर 500 मिटर घेवपाक गव्हर्मेंट सुशेगाद आसा अशें तुका दिसना? हांव तेच म्हणटा न्ही, जर लोकप्रतिनिधी आनीक जर ऑफिशियलांनी जर गांवच्या लोकां मदीं बसून जर हो प्रश्न त्या प्रमाणे मांडलो जाल्यार हेका अवश्य यश मेळपाक शकता. पूण आज पर्यंत एकूच जाल्लें आसा कितें, जागो ना.